जेजू क्रिस्ता, म्हज्या सौम्या आनी म्हज्या देवा, तूं ह्या पवित्र साक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव तीर्थ म्हणटां. ह्या उंड्याच्या रुपार हजर आसच्या तुका हांव नमस्कार करतां. सौम्या जेजू क्रिस्ता, सर्गींच्या बापाच्या एकल्याच पुता, तूं म्हजो सोडवंदार म्हूण हांव वळखतां आनी तुका नमस्कार करतां. तुजे बिने हांव कितेंच करूंक शकना. म्हजें जिवीत तुजेर आदारून आसा म्हूण हांव कालतेपणी वळखतां. तुका कशें आराधन भेटोवचें तें हांव नेना. सौम्या, म्हाका मागूंक शिकय. म्हजी जनवाय, म्हजी मत आनी गिन्यान तुकाच परत्या मापान दिवंक हांव खुशी व्हरतां. तुका लागीं सरोंक म्हज्या मोगाचे जतनेची ऊब भोगोवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजाचे गुंडायेंत आसलेलीं सगळीं भोगणां हांवें तुजे मुखार उसारोंक म्हाका कृपा दी. मागतात तीं घेतलीं, सोदतात तांकां मेळटलें, दारार मारतात तांकां उक्तें जातलें म्हणल्यार तुज्या उतरांचेर हांवें पुर्ती पातयेनी दवरूंक म्हाका आदार दी. सुखाळ्ळी आनी आकाळ्ळी हांवें तुजो स्वादीक सांगातचो दिसो कर. तूं सदांच म्हजे थंय बिडार कर. केदींच तुजे तान पयस सरोंक म्हाका निर्मू नाका. तूंच म्हजो देव, तूंच म्हजो सोमी जावन म्हाका सांबाळ. काव्यां गीत हर एक घडी म्हज्या जिविताची. Marta
तुका वर्णिता. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तू ह्या पवित्र सक्रेमेंतांत लिपोवन आसाय. तुका हांव नमस्कार करता. हांव तुज्या पांयां पडटा. हांव परत्यान तुजेर म्हजो भावार्थ परगडटा. म्हज्या पुर्त्या काळजान आनी मनान हांव तुजेर भावार्थ दवरून हो थोडो वेळ तुज्या सांगातास रावंक आशेता. तुज्या सांगाता रावचें म्हळ्यार म्हजो संतोश. तुजे सांगातांत रावतना हांव तुजे विशीं चड आनी चड जाणा जाता. तुज्या सांगातांत आसचे वरवीं हांव तुका चड आनी चड लागीं जाता. आतां तुजे सांगाता करशिल्लो हो थोडो वेळ आजून तुका लागीं सरोंक म्हाका उपकारून दी. तुज्या सांगातांत हांवें म्हाकाच पळोवंक, म्हज्या जिविताचेर नदर मारून जंय गरज आसा थंय नवेपण आनी नवी सल आसा करूंक म्हाका कुमक कर. देवाचें उतार आमी आयकुया. सा लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. हें घडोवन थोड्याच दिसांनी मरी उरोन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एका शाराक धांवाधांवी गेली. थंय जकारीच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथाक तिणें नामान केलो. एलिझाबेथेन मरियेचो नामान आयकतच तिचे कुशींत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्रात्म्यान भरोवन व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सोमयांचे मातेन म्हजे बेटेक येवचें हें भाग खंय तावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानांत पडतच म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सरसपरान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सतमंतलेली तूं कितली भागी. देवाचें उतार हें. क्रिस्ती मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, हर एका मनशाच्या जिवनांत एक येम आसा. तो जावन आसा ताचें जिवीत संतोशाचें जिवीत जावंक जाय. तितलेंच न्हय, जर तर मुखलें जिणी आसल्यार ती जिणी संतोशाची जिणी जावंक जाय. एक आनंदाची जिणी जावंक जाय. आनी अशें संतोशा खातीर मनीस निरंतर प्रयत्न करचे आमी पळयता. तो संतोश, तो आनंद, तो ताका मेळच्या खातीर दुसऱ्या रितींनी, वेगवेगळ्या रितींनी तो प्रयत्न करता. थोडे चड चड आस्त करूंक पळयतात आनी थोडे चड चड पयशे करूंक पळयतात आनी थोडे अधिकारांत वयर वचूंक पळयतात आनी थोड्यांक तें खोट्यो सवय आसतात. त्या खोट्या सवयांत संतोष पळोवंक प्रयत्न करतात. अशें मनीस संतोष ताच्या जिणेंत पळोवंक प्रयत्न करता. क्रिस्त ते मोगाच्या भावनान भयणीनो, नीज संतोष ह्या संवसारी विशयांत मेळोवंक साध्य ना. साबार जाणांनी प्रयत्न केला ह्या संवसारी विशयांत नीज संतोष मेळच्या खातीर ताणें प्रयत्न केला, पूण कितें जालां? साबार जाणांक खरो संतोष तांच्या जिणेंत मेळोंक ना. आनी खरो संतोष खंय मेळटा? मोगाचेनो, खरो संतोष जेजू थंय मेळटा. तो खरो संतोष जेजू मात्र दिवंक साध्य आसा. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावनान भयणीनो, मनीस संवसारी विशयांत
संतोष सोदून आसतना तो पत्कांत पडटा आनी संतोषा बदलाक ताची जिणी खोटी जाता, दुखाची जिणी जाता. आनी त्या वेळार मोगाचें न्हू, जेजू ह्या संवसार येता. कित्याक जेजून ह्या मनशाचो आमचो सोर मातसो मोग केल्लो. एका रितीन सांगचें जाल्यार देवान आमचो सोर मातसो मोग केलो आनी जेजू मारिफात तो मोग आमकां तो दाखयता. आनी ह्या संवसारी जेजू येता. जेजू येवन निसंतोष कशें आमचे जिणेंत पळोवंक साध्य, तो अनुभव कसो मेळोवंक साध्य म्हणल्यार आमकां दाखोवन दिता. मोगाचें न्हू, जेजू तो आमकां सांगता, देवाचे उपादीस जर तर तुमी पाळटात तुमच्या जिणेंत निसंतोष मेळटा. आनी देवाच्या उपादेशांत कितें आसा तें देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग आसा. आमी देवा थंय बऱ्या रितीन आसल्यार आमकां थंय संतोष मेळोवंक साध्य आसा. तितलेंच न्हय, देवा सांगता आमी बरें आसल्यार पावना, हेरां सांगताय, आमच्या भाव भयणी सांगताय बरें आसूंक जाय, आमचो संबंद बरो आसूंक जाय. अशें देवा सांगता आनी हेरां सांगता आमी आमचो संबंद बरो आसल्या वेळार थंय नीज संतोष मेळोवंक साध्य आसा. तेंच आमी उपादेशांत देशांत पळयता. क्रिस्त ती मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, जेजू थंय तो नीज संतोष आमकां मेळटा. पूण मोगाचें न्हू, तो जेजू आमी ह्या संवसारांत तो जेजू येयचे जाल्यार ताका कारण कोण? खंडी जावनी मोरी ताका कारण जावन आसा. मोरयेन देवाच्या कुशेक काल्तिमान घाली. मोरयेच्या मारिफात ह्या संवसारी जेजू येतलो म्हूण सांगता आसतना मोरी त्या विशयक ती काल्तिमान घालता आनी ती स्विकार करता. आनी मोरी जेजूक तिच्या गर्भांत वळयता. आनी मोगाचें न्हू, ती मोरी गर्भेस्त जाल्ली मोरी एलिझाबेथाच्या थंय गेल्ल्या वेळार कितें जाता? एलिझाबेथाच्या गर्भांत आसो स्नानीक जिवां तिका जेजू मरयेच्या गर्भांत आसचें कळटा. आनी जेजू आनी मरी थंय गेल्ल्या वेळार तांकां अर्थ संतोश जाता. तो गर्भांत उडी मारता. मोगाचें न्हू, जेजू आनी मरी सांगता आसल्या वेळार आमचे जिणेंत आमी संतोष पळयता. वांजेलांत आमी साबार कडेन पळयता. मोगाचें न्हू, काना त्या गांवांत त्या काजारा वेळार सोरो पडलो आनी त्या वेळार मरी जेजू लागीं वचून मागता आनी सांगता हांगा धाकाचो सोरो उणो पडला म्हूण. मोगाचें न्हू, आनी जत जेजूचो वेळ येवं नातलो जाल्यार मोरीन सांगलें पळोवन जेजू तें अजाप करता. अशें थंय दूख आसलें, उणो पडिल्ल्या वेळार दूख आसलें आनी जेजू आनी मोरी तें आसलें म्हण ती संतोशा कारण जाता. मोगाचें न्हू, अशी साबार घडीत आमी पळयता. जेजू साबार कश्टी जिणी जिवच्या तसल्या व्यक्ती थंय संतोश हाडूंक तो कारण जाता. थोडे तोंटे आसले, खोटी जिणी जियेताले, तांचे जिणेंत जेजू थंय येवन तांच्या संतोशा कारण जाता. मगदलेची मरी ती खोटी जिणी जियेताली आनी तिची जिणी खोटी जिणी जावन आसली, तिचे थंय दूख आसलें आनी हेर तिका चड आनी चड दूख दिताले. आनी तसले व्यक्तीक मोगाचें न्हू, तो लोक जेजू लागीं हाडटा. बरें आसून न्हय, खोटेपण आसून तो लोक हाडटा. पूण कितें जाता? केदाळा तिचे जिणेंत जेजू येता. त्या दाळा तिचे जिणेंत आसलें तें दूख पयस येता, तिचे त्या जिणेंत आसलें खोटेपण पयस येता, संतोष राज करता. आनी तशेंच मोगाचें न्हू, आमी असलीं घडितां साबार घडितां पळयता. खंय जेजू आसा, खंय मरी आसा, थंय नीज संतोश जिणेंत आसूंक साध्य जाता. मोगाचें न्हू, जेजू मरण पावल्या उपरांत शिसांत बें आसलें.
सिसां तें एका रितीचें बें आसलें आनी त्या दाळा तांकां धीर दिल्ली मनीस जावन आसा मरी कित्याक जेजू सदांच तिचें तें आसतलो जेजू कश्टा वेळार तांचे सांगत आसतलो म्हणलें धैर्य तिचें जावन आसलें आनी त्या धैर्यान ती त्या शिसांक धैर्य दिता आनी बें आसलें पयस वचोंक ती कारण जाता मुखार तसलें धैर्य तिणें दिल्लें म्हणटी कितें जाता मुखार इगर्ज मातयेचें इगर्ज माता आसा जावं कारण जाता आनी मरी तांचे सांगता सदांच ती आसता आनी मुखार मरयो मारिफात जेजू थंय सदांच वस्ती करता मोगाचें न्हू इगर्ज मातेच्या जिणेंत आमी पळयता सबार पोटी सबार रितीचे कश्ट आयल्यात सबार रितीचें दुगदन आयल्या पूण केदाळा जेजू त्या कश्टा वेळार आसलो गी मरी कश्टा वेळार आसली गी त्या दुगदनान ती तांणी संतोष देखला पयले क्रिस्तांव ते रोमांत आसतना तांकां तेंच्या रायान बऱ्या रितीन पळोवंक ना तांकां दग दिलें तांकां नाश करूंक तांकां जाय आसलें पूण मोगाचें न्हू त्या दगदनान ती त्या कश्टान ती जेजू तांचें तें आसा म्हणलें धैर्य तांचें तें आसलें आनी त्या धैर्यान त्या पावर्तान ते धैर्यान जियेतात आनी कश्टान ती त्या समस्येन ती ते संतोषान जियेतात आनी मोगाचें न्हू त्या दुखांत ती दूख पावनात बदलाक संतोषान इगर्ज माते खातीर जियेतात जेजू खातीर जियेतात पयले क्रिस्तांव आमी पळयता मोगाचें न्हू सांगाता ते जियेताले सांगाता जियेताले तें सांगातपण कशें आयलें तें सांगातपणाक कारण कोण खंडी जावन जेजू जावन आसा जेजू तें तो आसलो भावार्थ कारण आसा जेजू शारिरीक जावन तांचे तें नातलो जाल्यारय जेजू आत्मीक रितीन तें आसा म्हणलो विश्वास तांचो जावन आसलो आनी त्या खातीर मोगाचें न्हू ते सांगाता जियेतात आनी सांगाता जियेत आसतना मोगाचें न्हू कितेंच ते तांचे म्हणलें चिंतनात बदलाक सर्वांचे म्हूण चिंतात आनी एकामेकाक बरें आशेतात जेजू तें कितें आसलें तें तांचें तें आसलें जेजू तें आसलो तो मनोभाव तांचें तें आसलो आनी तशें जाल्लें म्हणटा मोगाचें न्हू जेजू तें आसलो तो संतोष तांचें तें पळोवंक दिसता आनी मोगाचें न्हू तांकां पळयलें हेर हे जावन आसात क्रिस्तांव म्हूण सांगतात कित्याक क्रिस्ताक तांचें तें पळयतात क्रिस्त तें आसलें तो ते गूण तो संतोष शांती समाधान बरेपण त्या क्रिस्तांव तें हेर लोक पळयतात क्रिस्त तें मोगाच्या भावनेन भयण आमच्या जिणेंत नीज संतोष जेजू तान मात्र मेळोवंक साध्य सबार पटी हेरां परी आमी आमची भद्रता आमचो संतोष हेर वस्तू थंय संवसारी वस्तू थंय पळोवंक प्रयत्न करूंक पुरो आनी आमकां कळीत आसा आमकां अनुभव जाला अशें आमी संवसारा फाटल्यान गेल्या वेळार कितें जालां संतोष न्हय दूख आमची जिणेंत चड जाला चड आनी चड आस्त आमकां जाय म्हूण आमी चिंतिल्ल्या वेळार कितें जालां दूख आमचें तें चडलां पयशे आमकां जाय म्हूण चिंतिल्ल्या वेळार कितें जालां दूख आमचें तें चडलां मोगाचें न्हू आमी आमचे जिणेंत जेजूक प्रमुख स्थान दिल्ल्या वेळार खंडी जावन एक खरो संतोष खरें शांती समाधान आमचे जिणेंत आसूंक साध्य आमचे जिणेंत सदांच आमची ती दिश्ट जेजू तें आसूंक जाय जेजू तें आसूंक जाय खंय पर्यंत आमची दिश्ट जेजू तें आसता तो खरो संतोष आमचे जिणेंत पळोवंक मेळटा जेजू उदका वयर चलोवन येतालो आनी त्या दाळा दोनी आसलेले शिस भियेतात आनी जेजू लागीं आयिल्ल्या वेळार ते चिंतात तांकां जेजू म्हूण कळटा आनी मोगाचें न्हू त्या दाळा पेद्रू उदकाक देंवता उदकाचेर चलोवंक प्रयत्न करता खंय पर्यंत ताची दिश्ट जेजू तें आसली गी थंय पर्यंत तो सलीसान येता कांयच तोंदरे जायनात पूण केदाळा ताची दिश्ट सकयल पडटा गे उदका तें पडटा गे दो बुडोवंक बुडता तो तशेंच मोगाचें न्हू आमची जिणेंत जाता खंय पर्यंत आमचे जिणेंत जेजू आसा आमची दिश्ट जेजू थंय आसा
थंय पर्यंत खरो संतोष आमचे जिणेंत आसतलो. आमचे जिणेंत आमी बुडचे नाव, कश्ट आमचे जिणेंत येवंक पुरो, ना समाधान वा थोडे तोंदरे आमचे जिणेंत जावंक पुरो. पूण जेजू आमचे जिणेंत आसतना खरो संतोष आमचे जिणेंत पळोवंक मेळटा. मोगाचे न्हू, खंडी जावनी, सदांच आमचे जिणेंत जेजू थंय आमची दिश्ट आसूंक जाय. जेजू आमच्या जिणेचो केंद्र बीन जावंक जाय. ह्या दिसांनी आमी पळयता हांव वेगवेगळ्या रितीन आमकां तोंदरे आसात, पिडा शिडा आसात, सगळो संवसार कश्टार आसा. असल्या ह्या परिस्थितींत निसंतोष आमच्या जिणेंत कसो मेळटलो? खंडी जावनी आमी देदस्पर जाल्ल्या वरवीं ना भावार्थ वा विश्वास होगडान करून गेले वरवीं न्ही, देवातान पयस गेल्ले वरवीं न्ही, जेजूतान पयस गेल्ले वरवीं न्ही, बदलाक ह्या कश्टांच्या वेळारी, ह्या पिडेशिडेच्या वेळारी जेजू थंय जर आमी भावार्थ धरता, जेजू थंय आमची दिश्ट दवरता, जेजू सांगात आमी आसता. खंडी जावनी ह्या कश्टा वेळारी निसंतोष आमच्या जिणेंत मेळोवंक साध्य जाता. तर क्रिस्त थंय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो कशें जेजू आनी मरी सांगाता. मरी एलिझाबेथाक भेट केल्ल्या वेळार तिच्या गर्भांत आसलो तो स्नानीक जुवां संतोशान उड्डी मारली गेतानी, तशेंच जेजू आनी मरी आमचे सांगात आसात म्हणल्यार तो भावार्थ सदांच आमचे तें आसूं दी. आनी ती आमच्या संतोशाक कारण जातात म्हणल्यार पातयेनी आमची जावं दी. जर तसली पातयेनी आमचें तें आसा, आमचें तें कितेंच उणें पडचें ना. पयले क्रिस्तांव तांचे ते कितेंच उणें पडनासलें, कित्याक तांचो भावार्थ जावन आसलो. मरी तांचे सांगत आसा, जेजू तांचे त्या सांगत आसा, आनी तांची सदांच जतन घेतात म्हणलें तांचो भावार्थ, तांचो बरवसो तांची पातयेनी जावन आसली. आनी तसलोच भावार्थ तसलीच पातयेनी आमची जावं दी. आनी ह्या आराधना वेळार आमी विशेश जावन मागया तसो जेजू आमकां जाय जाल्यार कृपा दिवन दी. तो जेजू मरियेच्या गर्भांत आसलो तो जेजू आज साक्रामेंटांत आमच्या मदें आसा म्हणली पातयेनी आमची आसूं दी. मोगाचें न्हू, मदर तेरेसा तिचें कितेंय काम आरंभ करच्या पयलें ती साक्रामेंता मुखार येताली आनी मागतली. 1 घंटो साक्रामेंता मुखार मागतली आनी ताच्या उपरांत तिचें काम ती आरंभ करतली. आनी तशें जाल्लें म्हणटी तिणें कितेंय केल्यार तिका जैत मेळटलें. तशेंच मोगाचें न्हू, जेजूक आमी विसरूंक नाका. ह्या आतां आमकां फिरगजेक येवंक अवकाश ना, मिसाच्या बलिदानांत भेटोवंक भाग घेवंक आमकां अवकाश ना. आनी ह्या वेळी आमी जेजूतान पयसुचें नाका, बदलाक जेजू लागीं रावया आनी तोच जेजू आमकां संतोश खंडी जावन दितलो म्हणल्यार पातयेन आमची जावं दी. आमीन. गावया गीत संताप मुग्धाता संतोष उपजाता.
आयच्या दिसा विशेष जावन आमी आमच्या वडिलां खातीर मागणी करया. आमच्या घरांनी आवय बापूय आसात, आमचे वडील आसात, तांचे खातीर विशेष जावन ह्या आराधना वेळार आमी मागया. सबार रितींनी जेजू आमच्या संतोशाक कारण जाला. सबार रितींनी जेजू आमचें धैर्य जाला. सबार रितींनी जेजू आमचो भरवसो जाला. आनी असल्या जेजूक खंडीत जावनी आमी अर्गां दिवंक जाय. जेजू सारको मोग आमकां कोणेंच दाखोवंक ना. सदांच जेजून आमकां बरेंपण केलां आनी त्या खातीर जेजूक आमी अर्गां दिवया. आमची जबाब अर्गां तुका सुमया, अर्गां तुका सुमया. सुमया जेजू क्रिस्ता, आमच्या जिणेंत तुवें आमकां सबार वडिलां दिल्याय, विशेश जावन आमकां आवय बापूय दिल्याय. त्या खातीर आमी तुका अर्गां पटयता. अर्गां तुका सुमया जेजू. मोगाळा जेजू, तुज्या आवयक आमची आवय जावन दिवन सदांच तिचे मारिफात तूं आमची जतन घेताय. त्या खातीर आमी तुका अर्गां पटयता. अर्गां तुका सुमया जेजू. मोगाळा जेजू, सगळ्या संवसारार आज पिडा शिडा आसा. सबार जाणांच्या जिणेंत कश्ट आयल्यात. असल्या संदर्भारी तूं आमचो भरोसो जावन आसाय. आमचे मागणी तूं आयकताय आनी सबार जाणांक तुवें आपडन गूण केल्याय. त्या खातीर आमी तुका अर्गां पटयता. अर्गां तुका सुमया जेजू. मोगाळा जेजू, सबार जण तुजे लागीं येवंक प्रयत्न करता जाल्यार तांकां अवकाश मेळोंक ना. आनी तसलो अवकाश आमकां तुवें दिलाय. ह्या साक्रमेंतांत भाग घेवचें, ह्या आराधनांत भाग घेवचें, तो अवकाश तुवें आमकां फाव करून दिलाय. आनी त्या मारिफात तुजो तो मोग आमकां तूं दाखोवन आसाय. त्या खातीर आमी तुका अर्गां पटयता. अर्गां तुका सुमया जेजू. खंडीत जावनी जेजूचो मोग बोरन्योक असाध्य जावन आसा. संवसारी वस्तू जावन, संवसारी विशय जावन तो मोग आमकां खंडीत जावनी मेळना, पूण जेजूतान मात्र मेळटा. आनी असल्या जेजूक अर्गां पटोवया. गावया गीत चिंतूंक ना, देखूंक ना. O solo permit-mo, Jesus, o permit-mo, Jesus, o permit-mo. Jesus, o permit-mo.
देखूंक ना ये धोळ हांवें पळोवंक ना असली दया माया ना देखूंक ना धोळ हांवें पळोवंक ना असली दया माया जेजूची दया माया जेजूची दया माया नासली उंचायेक मेळनासली जेजूची दया माया देखूंक ना ये धूळ हांवें पळोवंक ना असलें शांत समाधान चिंतूंक ना देखूंक ना ये धूळ हांवें पळोवंक ना असलें शांत समाधान जेजूची शांत समाधान जेजूची शांत समाधान नासली घट नासली उंचायेक मेळनासली जेजूची शांत समाधान आमच्या जिणेंत खरो संतोष जेजू दावंक मात्र साध्य तो जेजू मरयेक शांती समाधान दिवंक शकलो तो जेजू शिसांक शांती समाधान दिवंक शकलो तो जेजू पयल्या क्रिस्तांवांक शांती समाधान दिवंक शकलो तो जेजू कोणे तांचे लागीं ताजे लागीं मागणें केलें गी ताचेर भावार्थ दवरलो गी तसल्यांक शांती समाधान दिवंक शकलो आनी तो जेजू आजुनी शांती समाधान संतोष दिवन आसा ताचो तो संतोष जर तर आमचो संतोष जावंक जाय आमच्या जिणेंत हर एक दिसा संतोष जावंक जाय खंडीत जावनी त्या जेजूची कृपा आमकां गरज आसा त्या जेजूच्या कृपेक आमी उक्त्या मनान स्विकार करूंक आसा तशें जालें म्हणटे मोगाचें न्हू त्या जेजूच्या कृपेक उक्त्या मनान आमी आतां स्विकार करूंक तयार जावया आमच्या जिणेंत सबार रितीचें दूख आसा आनी असलें दूख आमचे तान पयस वचूंक जाय निसंतोष आमच्या जिणेंत आमी पळोवंक जाय आनी त्या संतोशा खातीर जेजूची कृपा आमकां गरज आसा त्या खातीर आमी जेजूची कृपा आमी मागया सर आमचे उद्देश जेजू मुखार आमी दवरया साक्रामेंताच्या जेजू मुखार आमी दवरया आमची जबाब जेजू आमची जतन घे जेजू आमची जतन घे मोगळा जेजू आज विशेष रितीन आमी आमच्या वडिलां खातीर आमी मागता तांच्या उतार प्रायर निसंतोष तांच्या जिणेंत मेळोवन दी तांणी काडिल्ल्या कश्टांक फावते फळ तांकां मेळोवन दी शांती समाधान तांकां मेळोवन दी तांकां तूं जाय जाल्यार आशिर्वाद दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागता जेजू आमची जतन घे
जेजू सगळो संसार आज आमी तुका समर्पण दिता. सगळ्या संसाराक आज तुजी चडन चड गरज आसा. सगळ्या संसारार पिडेशिडे वरवीं झगड्या वरवीं आज ना समाधान आसा, दूख आसा. असल्या संदर्भी तुझे देवीक आशीर्वाद, तुझे देवीक दिश्ट ह्या संवसारार घाल आनी संतोष असो संतोष सर्वांच्या जिणेंत फाव कर म्हणून आमी मागता. जेजू आमची जतन घे. ह्या आमच्या भारता खातीर आमी मागता. ह्या आमच्या राष्ट्रांत मुखेली आसात, सबार पोटी तांची जिणी एकसारकी जिणी जावंक ना. सर्वांच्या संतोषा कारण जावची तसली जिणी जावंक ना. स्वार्थपण तांचे तें आसा. तांचे तें आसचें स्वार्थपण पयस वचून कसो तूं जियेलो गे, हेरां खातीर जियेलो गे, हेरांच्या संतोशा खातीर जियेलो गे, तसलें बरें मन तांचे तान येवं दी, तांचे तें येवं दी. आनी ती सर्वांच्या संतोशा खातीर, सर्वांच्या बरेपणा खातीर, ह्या आमच्या राष्ट्राच्या सर्वांच्या संतोशा खातीर ताणें बावरिशी तांकां जाय कृपा तूं फाव कर दी म्हणून मागता. जेजू आमची जतन घे. मोगाळा जेजू आज सबार जाणांनी आमच्या लागीं मागूंक सांगलां. सबार जाणांक आमची मागण्याची गरज आसा. थोड्यांक कोणूच मागोवंक नात. तसल्यांचो उदास आमी करता. तसल्यांक तुका समर्पिता. तांचे जिणेंत आसचें दूख तूं पयस कर, एकसूरपण पयस कर आनी तांकां तूं सांगात जा. तांच्या संतोशाक शांती समाधानाक कारण जा म्हणून आमी मागता. जेजू आमची जतन घे. कोणे आमकां सांडल्यारी जेजू आमकां सांडिना. सदांच आमचें बरेंपण आशेता, आमच्या संतोश तो आशेता. आनी ह्याच भरोशान ह्याच भावार्थान गावया आमी गीत ओ संवसार सांडीत तरी. Sanditari Au sanso natuka Harmonis tuka keritanatari Maka Usumsar tuka sanditari Au sanso natuka Harmonis tuka anatma Ma Cinta stana Stana Hai tu kabislan Acheria Tu kasanditari Au sanso natuka Harmonis tuka keritanatari Anatanai maka Tuka sanditari
हांव संसोना तुका मनीस तुका खरी खातर म्हाका नेणट्या बाळाक आपल्या एक आवय नेणट्या बाळाक आपल्या आवय सांडी तरी हांव सांडी सोना सांडी सोना हो संसार तुका सांडी तरी हांव सांसो ना तुका हर मनीस तुका करिता ना तरी आनंदूनय म्हाका हो संसार तुका सांडी तरी हांव सांसो ना तुका हर मनीस तुका करिता ना तरी आनंदूनय म्हाका जेजूचे येणे ह्या संसाराच्या संतोषाक कारण जालें आनी जेजूचो तो संतोष मुंदारिसल्लें जावन आसा मरयेन जेजूच्या मरणा उपरांत ती मरी सर्वांक सांगात हाडटा सर्वांच्या एकवटा कारण जाता मरी पयली क्रिस्तांव जावन आसा मरी पयली क्रिस्तांव जावन आसा आनी ती मरी जेजू परी जियेता कशें जेजू सर्वांच्या संतोषा कारण जालो गी तशेंच मरी सर्वांच्या संतोषा कारण जाली सर्वांच्या एकवटा कारण जाली आनी त्या मरये वरवीं सर्व शिष्य सांगात आयले आनी ते संतोषान जियेले मुखार तो संतोष त्या शिसांनी हेरांक दिलो आनी पयले क्रिस्तांव तेय संतोषान जियेले अशें क्रिस्तांव धर्म जेरुजलम आसलो तो धर्म रोमाक गेलो रोमांत सगळ्या संवसाराक गेलो आनी खंय तो धर्म स्थापन जालो गी जेजूचो तो संतोष सर्वांचो संतोष जालो मोगाचे न्हू आज त्या जेजूचे शिस आमी जावन आसा त्या जेजूचो तो संतोष हेरांक दिवंक आज ती जबाबदारी आमकां दिल्या आमी हेरांच्या संतोषाक कारण जावंक जाय जर जेजूचो तो संतोष आमी हेरांक दिवंक जाय आमचे ती तो खरो संतोष आसूंक जाय जेजू आमचे जिणेंत आसल्या वेळार मात्र खरो संतोष आमचे जिणेंत पळोवंक साध्य आनी तो जेजू आमचे थंय येवंक जाय जाल्यार मरये मारिफात एक सुलाबाची वाट जावन आसा मरी त्या जेजूक आमकां सुलाबन व्हरता आमकां जेजू लागीं जर वचोंक कश्ट जाता मोरी एक वाट जावन आसा सुलाभार ती आमकां जेजू लागीं व्हरता ह्या दिसांनी आमी मरयेचें नव्यान करना आसा आनी विशेश जावन तिजो उगडास काडना आसा ती आमच्या जिणेक जेजू सारकी जिणी जिवंक एक देख जावन आसा कशें ती सर्वांच्या संतोषा कारण जाली गे तशेंच आमी हेरांच्या संतोषा कारण जावया आनी
तसले विशेष आपणे जेजून आमकां दिला. आज त्या जेजूक आमी सर्व ते पावूंक आसा आनी अशी सर्व जेजू लागीं येवन खऱ्या संतोशान वांटली जावंक आसा. आनी अशें सगळो संवसार, सगळ्या संवसाराचे सर्व लोक जेजूच्या संतोशान वांटिल्ले जावंक आसा. जेजून दिलें हें काम आमी सारक्या रितीन करूंक आसा. गावया गीत वसा प्रजांचे शिस्करा. वसा प्रजांचे शिस्करा. पवित्र स्नान दिया. आसा तुमच्या संगता आता आणि सदा. वसा प्रजांचे पवित्र स्नान दिया. आसा तुमच्या संगता आता आणि सदा. पितरी आसा येथे वावरांनी मूठ तोडले. साक्षी करे आमी दुनिया लागी दाडच्या क्री साक्षी करे. वसा प्रजांचे शिस्करा. पवित्र स्नान दिया. आसा तुमच्या संगता आता आणि सदा. या आराधनांत जेजू आमचे सांगत आसलो. ह्या सक्रामेंतांत जेजू आमचे सांगत आसा आनी हें भाग ताणें आमकां विशेश जावन फाव केला. ह्या खातीर आमी ताका अर्गां पाठवया. अर्गां तुका सुमे जेजू क्रिस्ता. होगळां तुका सुमे जेजू क्रिस्ता. अर्गां तुका सुमे जेजू क्रिस्ता. होगळां तुका सुमे जेजू क्रिस्ता. अर्गां तुका सुमे जेजू क्रिस्ता. होगळां तुका सुमे जेजू क्रिस्ता. अर्गां तुका सुमे जेजू क्रिस्ता. होगळां तुका सुमे जेजू क्रिस्ता. अर्गां तुका सुमे जेजू क्रिस्ता. होगळां तुका सुमे जेजू क्रिस्ता. अर्गां तुका सुमे जेजू क्रिस्ता. होगळां तुका सुमे जेजू क्रिस्ता. Alleluia, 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 alleluia.
प्रार्थुया. देवा, विचित्र सक्रमेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगी सरको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. तूं जियेता आनी रस करताय ससनाच्या ससना.